हाय किशोरी सुगली, गुड मॉर्निंग. हांव बरें आहा आतां. ह्या दिसा सारके 10 days जाले शेवकुना आतां बरें आहा. युट्यूबारसान म्हाका चोयलो आसता तें म्हाका कॉल केलो. चिमगे यूट्यूब चोयताय तें कॉल केलो म्हाका आनी आयज सकाळ फुडें येयलां घरा कडेन खबर घेवपाक केशें आहा काय विचारून. मिसा गेलो ते शिसान येयलो ते म्हाका खबर घेवपाक. तेच पडी फेसबुकार एक खबर घेयल्या तेंका सगल्यांक थँक्यू. आनी इंस्टाचेर चोयताय तेमी थँक्यू आं सगल्यांक. गॉड ब्लेस यू ऑल. ही गरमी सारकी सोंसूं जायना न्हू आनी आख्खे दीस एसी घालून रावता सो तेजी म्हाका आनी हें जालें. विकनस येयलो म्हाका बरेंच पूण आतां बरें आहा. मातशें ब्रेकूय घेवपा जाय न्हू. दीस आनी रात शेंवता एका एकदां एका न्हिदोता दोना न्हिदोता. शेवपा म्हळ्यार आमगे डेली नीड्स आमकां जाय न्ही सो काम करूंक पडटा. एकट्याचेर सोडपा जायना. एकटो कोण कितें करतलो जायना न्ही. घरां एक्सपेंडिचर जायतो जाता. लायटी बील उदका बील आनी बारीक बारीक मोठी जी सॅलरी ती पावना न्ही. आनी दोगांयनी काम केलें जाल्यार एटलिस्ट कितें तरी हातीन उरता. आनी थोडेशें जावं कितें जावं तें बायेक बी बरें कितें दिवपाक मेळटा तेशें करून जाता. आनी हांव पयले सान काम करून येयलो म्हणटरी म्हाका न्हू तें जायना अशें करून. आयज काम केलें ना काम केलें ना आयज दिसता म्हाका. सो आनी बरें आहा. आतां लुकट चोड नाय म्हाका पावसा तितली पूण थोडी कितें आसताय देवा कृपेन बाय गॉड्स ग्रेस. देव म्हाका कितें तरी दिता आनी हांव सदां देवाको इतलें मागोता म्हाका दिसान दीस तूं कितें तरी एक तरी स्टिचींग दी. म्हाका जायना रावपा जायना अशें करून फ्री. आनी लुकट नाय जाल्यार लेगीत हांव म्हणजे कितें सोदून कितें कोत्तोलें पूण बोरें ना तेदोन मातशें म्हाका जायना. तें एवरीवन फील्स दॅट न्हू वेन दे आर दीस सीक. कोणा कडेन जायना बोरें ना तेदोना करपाक. आनी मागीर मिडिया बाये घेवन येता आनी रांदपाकूय जायना आतां मागीर बाये घेवन येता. आतां मातशें स्टिचिंगा ब्लॉग काडटा मिडिया. काल काट केलो तो शेवता. एका तुमगे ते कपड्याक चोयना काय ते कपडे थिंगा आसताय म्हणजे एक कवर जाले दुसरे आसत थिंगा. थिंग कांय करून जालें स्टिचिंगा रूम सदां मेसी आसताच. सगल्यांगे मेसी आसता आमगे ओके. मातशें करुया मातशें करता. आनी फेसबुकाचेर आनी इंस्टाचेर घातलो मातशें आनी मातशें कस्टमर मातशें चोयताय आनी येताय म्हाका चोयताय आनी कस्टमर मातशें येयले दुसरे येयले बरें पयस सान येयले. जायतीं जाणटाय मुगे ब्लॉग मातशें धाकटो आसत म्हूण एकदां धाकटो करता म्हणजे मोबायल धाकटोच सो ती कॅपेसिटी तितली स्टोरेज तितली पावना मुगे मोबायल घेयन म्हणटरी मातशें व्हडलो जातालो ब्लॉग. सद्या धाकटे कडेन स्टार्टींग आनी येतालें मुगे जायते डिफरंट ब्लॉग येताले. अशें मुगे चिंतलो कामां शांती चिंतलो काम सक्सेसफूल जाल्या पुरो आनी जायते डिफरंट येताले. मातशें म्हाका सब्सक्रायब करें जाल्यार तुमी मिस जातले हे ब्लॉग. सारके ब्लॉग येतले. हांव एक्सायटीड आहा हे ब्लॉग मुगे विडियो मुगे शूट करून सारकें एक्सायटीड आहा. येतले सद्या मातशें जाल म्हणटरी येतले डिफरंट देवाको मागोता त्यो कोत्तले पावता म्हाका सगळीं पावता म्हाका.
जेन्ना तूं देवा हाती दवरून चलता न्ही स्वतान चलता न्ही तूं देव केस्सो सांडना खंयचेय सिट्युएशनान तुका देव सांडना. त्रास पडटाय सगल्यांक कश्ट पडटायच पूण तूं जेन्ना तूं ट्रूथ सोत घेवन चलता न्हू तुका देव केस्सो सांडना. कश्टांतल्यान तुका वयर काडटा आनी कश्टान तूं वयर काडटा देव तुगे केन्ना व्हरपाना. जेन्ना कोण दुसऱ्यागे कश्टांतल्यान वयर सरता माय पाय गेल्या आपल्या सासमायगे सासपायगे मेळटा तितूंतल्यान वयर सरता न्हू तेको तेगे उरना तो दुसऱ्या कश्टांतल्यान वयर सरला कोणूच दुसऱ्या कश्टांतल्यान वयर सरता न्ही ते पयशे हातीन बी उरताय ते म्हण काबार जाता. जेन्ना तूं हार्ड वर्क करता आनी तुगे कश्टांतल्यान तूं वयर सरता न्हू तुका देव आनी हें दिता वयर सरपाक. कितले कश्ट काडटा कितले त्रास काडटा तुका देव आनी दिता दीत रावता. आनी जेन्ना तूं तुगे हें जाणा तूं केसो गरीबसाणेन हें सांपड ती जाण तूं दुसऱ्याक हेल्प करता न्हू तेदोन तुका देव आनी वयर काडटा. कित्याक तुका दूख जालें तें दुसऱ्याक दूख जावपा नाका म्हूण तूं तें कितें तरी इलेक्शन तरी दिता तेदोन तुका देव वयर काडटा. सदांय सदांच मगे ही चिंतना दुसरो करता म्हूण वायट आमी त्या मनशा वायट करप न्ही सदां मागप तेगे मन उजवाडाय म्हणून सारकें मागप म्हणजे तेंच. हांव रिट्रीट वयता कोणू म्हणटलो हांव रिट्रीटा वयता हें तें मागप हांव ऑर्गनायज जावपा मागून आसता मिन्स जें कितें म्हाका आहा तितूंतल्यान हांव दुसऱ्याक कितें तरी दिवपा जाय. आनी एक घरान रावपा एक सुसेग आसूं जाय. आमगे घरान म्हाका सुसेग आहा पूण घरांतूं भायर सगळ्यां थिंग पावता न्ही सारकें टेंशन येता. गेट दाबप ना कांय ना आपल्या जायतें करप असो मनीस केन्ना सक्सेसफूल जायना. हाफ जनरेशन हाफ काबार जालें हाफ लायफ आनी उरतें हाफ लायफ कितें बंदचें येतलें हेच आपूण मिडल एजीर पावलो हें तरी चिंतून न्हू त्या मनशान सुदरप जाय. आपलें हें हाफ लायफ गेलें काबार जालें दुसऱ्या स्वतान काबार जालें दुसऱ्या फोटोन आनी उरतें हाफ लायफ तरी आपूण बोर जियेतलें बोर लायफ जियेतलें. देवा बोगली तरी आपूण एक तोंड दाखोवपाक बोर जिवीत जियेतलें अशें जावपा जाय न्ही. कोणाचें जिवितान फोटोयन कितें मेळटा आमकां कोण एक मनीस ह्या संवसारांत घेवन वचपाना फोटोयताय आनी आपल्या भुरग्यांक एकठांय करताय पूण कोण ती भुरग्यां लेगीत तें खावपा सारकें मेळटलें पूण फोटोयलोलें ना न्ही. दुसऱ्या आनी जेन्ना दुसऱ्याक पोस्ट पडटा न्हू त्रास पडटा न्ही ती दूख न्हू देव मेजून दवरता. त्रास पडटा जाल्यार ती जी दूख गळयलें न्हू ती देव मेजिता कित्याक त्या मनशागे दिना. झडटे टायमार कितें करतालो आपूण म्हणटा मागीर ती झडटी दिता तेदोना आपल्या संवसारांतूय लोक चोवपाना म्हणटलो. जो लोक तुका चोयता संवसारान मिन्स हे संवसारान तूं जिवीत जियेता न्हू लोक तुगे बऱ्यो त्यो बड्यो खबर आयकतलो पूण तो लोक तोच नेबर तोच कोणूच तुका केसले हेल्प दिवपा येवपा